Dosari saibini amakange tuja gopan lipoi tuja mantan amkasa luna kaige nusma nacha atan. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्याचे येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मंगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल सांतान दुखदोर तेऱ्यांक वोक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं मातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. Krista kakut kor, Krista kakut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या दुनान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी साणो जाल्याव. ताच्या कश्टां आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण मागतां. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचो. जैतुनाच्या दोंगरार थावन शीस जेरुसल्याक परतले. एका सोनवाराचे वाटे इतलो हो दोंगर जेरुसल्याक लागीं उरता. शारान भितर सोदतोच ते रावताले त्या उंचल्या कुडान गेले. ते पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, टोमे, बार्तोलोमेव, मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी उर्बेवून सिमांव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारिये आनी ताच्या भाव भयणी बरोबर तशेंच येरा ओस्तुऱ्यां सांगाती ते सगळे एकाच मोनान मागणे करीत आसले. देवाचे उतर हे. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोबे मुरगोटा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोबे मुरगोटा. ताणें लानवीक चाकोरणीचे दिश्काली, सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटेल्यो. सर्वरिश्टान म्हाका केली ओजापां, पवित्रचित सदां वर्चित ताचें नांव. आपली भक्ती करतेल्या थाय आमचो देव, पिणके पिणकेन खाकूत दया दाखयता. आपलो बोलिश्ठा रूप बारून सर्वेस्पर, काळजान मोनान गरदोतेल्यांक नावडायता.
पदवीदारांक सुद्रय वयले शेवटी ता ल्हान विकांतो माये मोगान वयर काडटा भुकेलोल्यांक दादोस कोत्ता देण्यांनी क्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता उगडास दवरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायेलाक आपल्या चाकराक बाळगिता अब्राहामाक आनी ताच्या पुतुवांक दिले उतर विस्वासी देव सांबाळटा सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय नोमान मारिये कुर्पेन बोललेले सर्वेस्पर देव तुझे सोवे सुदेवगे तू अस्तुर्या मोने सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान सव्या म्हयन्यान नासरेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोडीन धाडलो दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हळें नोमान कुर्बेन भरलेली सर्वेस्पर तुजें सोवें आसा ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली पूण देवदूतान तिका म्हळें भियोव नाका मारिया देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या आयक तूं गर्भेस्त जातली आनी तुज्या पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक रात चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना मारियेन देवदूताक म्हळें म्हाका दादल्या लागीं कसलो संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजे सावळी घालतली ह्याच खातीर तुजे थान जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटलीं आनी पळय तुजे सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गोठ सांबाळला आनी मास्टी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना तेन्ना मारियेन म्हळें ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा परमणे आनी देवदूत तिचे सुरशिलो खर सरलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो पयल्या वाचपान आमी पळयता एकाच मोनान जेजूचें शीस मागणें कोत्ता आमकां हाचे वरवीं कळोन येता की आमी आमची फामिलींनी एकाच मोनान मागणें करूंक जाय म्हणजे दिसपट्टो तेर्स आमी करूंक जाय आयच्या शुभ वर्तमानान मारिया म्हणटा ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोण जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा परमणे आमी देवाचे चाकर देवाचे सेवक देखून मारिये भाशेन स्वतांच आमी ओय म्हणूंक जाय देवाक आनी देव सांगता तें रोखडेंच करूंक जाय हें करूंक देवाची कृपा मागुया आमेन कण्णीक घेवन आमी आयल्याव बापा गोपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो गुटतो बापा स्वीकार तूं खरे बापा
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो पेटविताओ प्रेतोमिनीला मुंच्या वावरान केला तो सातोलो जीविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नक्षरो पेटविताओ नकवारेंनीला मुंच्या वावरान केला तो सातोलो आत्मिक पिबोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सटपूत पिदारो देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं बापा आंकवार मारियाच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटोवन दिता आनी तिच्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे खूट नियाळून आमचे जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारखे तुका मानतात असले जावं म्हूण मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्वोत विदारा आनी सासनाच्या देवा सरकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओखायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो रुसाय मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परकोडटा आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कुश मरण सोंसूंक बेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी मोडे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुची
Tesporin जेवण जातोच ताणे ग्लास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांगली आणि मोडे तुम्ही सोमेस घेयात आणि अंतले पियेयात ही मोच्या रोगताची खास नव्या आणि सासनिक कोराराचे रोगोत पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासोत आणि सोमेस मनशां पासोत ते वारोतोले हे मोच्या उगडासा कोरा Martazo good for go to ya Jesu melo Jesu jivon sala Jesu novian yetolo Jesu novian yetolo बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टाकुटीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सोसायटीच्या पोती सांगाता भाग्यवन धरून दिता आनी सोबकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोरी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपुद्विदार बापा सोडमंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमेन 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 आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मोरान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन गावुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो किरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार खाकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वागातांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काट्टोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काट्टोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक येता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तिजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यार ती सुभागी सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक ये. Sakun geyak poleya sorves pormo varkod. Sakun geyak poleya sorves pormo varkod. Ninavastan sorves parak tachi stuti aukorta. Sakun geyat poleyat sorves pormo valkod. सोटपोतबेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा कोसळ्ळ्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. आमकां ओत्मीकटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा, ह्या पवित्र संस्कारान तुज्या पुताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण संतोश बरीत काळजान आमी परगडटां. हे आमचे सोडबडीचे कूट हांगा भक्तीन समोरबून आनी ते आमकां मारयेचे गुलाब माळेन भक्तीन नियाळून ह्या संवसारान जेजू ताच्या संतोषांनी आनी कश्टांनी आमी एकवटां आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवान वांटो घेवन पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. रोसारी सायबिणी तूं आमची राणी, विसरो नाकाय गे आमची मागणी. कोरपादी आमकां दुखांनी रोडूच्या आमची पातकामी सोमेस्तानी विनंती
विनंती कर माये तुझ्या पुता लागी आम्ही सोडूच्या सोर्गीची नेणी मगळ भाव भयणीनो रुसाई सायबिडीची खुशाल बरी परो हांव तुमकां आवडटा देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो आमेन.